विरोधी पक्षाक सरकाराचेर टिका करपा सारके कांय मुद्दे ना, पण ते वैयक्तीक पावण्यार वचून टिका करता. हांवें दोडा मार्गांत 21,000 चौकस मिटर सुवात घेतल्या हे सत्य हांव न्हयकारना, पूण हांवें हे कोणाक लिपून करूं ना, कायद्याच्या चौकटांत रावून केला. त्या खातीर हाचेर कारवाय करपाचो प्रश्न येना म्हण मुखेलमंत्र्यान सांगला. आर डेस्को वा ब्युरो रिपोर्ट. Sir, another issue is that yesterday some land issue allegations were made against you and हांवें ऑलरेडी क्लियर केल्लें आसा, तांकां ह्या सरकाराचेर किंवां म्हाजेर वैयक्तीक आरोप करपाक कांयच मेळना, म्हणून ते कदाचीत वैयक्तीक म्हणजे बींग हांव जरी मुख्यमंत्री आसलो जाल्यार हांवें वैयक्तीक म्हाज्या खातीर खंय तरी जमीन घेतल्या आसत, हांवें ना म्हणूंक ना, हांवें डिनाय करूंक ना. 21,000 स्क्वेअर मिटर लँड जी आसा ही हांवें परचेज केल्या. हांव म्हाका जर डिनाय करपाचें आशिल्लें जाल्यार तें हांव म्हाज्या नांवार घेवचो नाशिल्लो, ती हांवें घेतल्या, म्हाज्या अकाउंटा वयल्यान पयशे गेल्या, ती जो मार्केट वेल्यू आसा तितकेच पयशे गेल्ले आसा. त्या खातीर खंयसरूच तें हांव डिनाय करूंक ना, आनी ऑफिशियली हांवें घेतलेली आसा, त्या खातीर तूं डिनाय करपाचो प्रश्नच येना आनी इन्क्वायरी करपाची प्रश्न येना. हांवें ऑलरेडी ना जाल्यार म्हणजे कोणी कितें तें फ्रॉड आनी 1 कोटी 2 कोटी म्हणटा हेंचो चुकीचो समज आसा, कारण थोड्या जाणांक दलाली करपाची संवय आसा. गोंयच्यो जमनी भायल्यांक विकपी जे दलाल गोंयांत आसात हेंकांय आयडेंटिफाय करपाची गरज आसा. हांवें महाराष्ट्रांतल्या दोडामार्गावेली जरी जमीन घेतली आसत जाल्यार गोंयांतल्याच एकट्या मनशान ती पयलीं विकत घेतलेली, ताका विकपाची आशिल्ली, सो डॅट ही हॅज एप्रोच मी, सो हांवें ती जमीन घेतल्या. हितून हांवें खंय डिनाय करूंक ना आनी म्हाका दिसता हांवें खंयसर चोरी करूंक ना आनी हांवें कोणाक फटोवंकूय ना. तितून हांव क्लियर आसा, अकाउंटा वयल्यान पयशे म्हाज्याच गेल्ले आसा आनी हांवें स्वता परचेज केल्ले, ते हांव डिनाय करिना.